नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लंडनांत जावपी QS यूथ इम्पॅक्ट समीट 2025 हातूंत गोंयचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर पॅक्ट फावंडेशन स्कॉलर प्रोग्रामा खाला वेंचून काडिल्ल्या 3 विद्यार्थ्यांची भेट घेतली. तरणाट्यांच्या फुडारपणाक आनी शाश्वतपणाच्या उपक्रमांक सरकारान दिल्ल्या आदाराचेर भर दिलो. मुखेलमंत्र्यांनी विद्वानांक परबीं दिवन जागतीक उत्तम पद्दती शिकून गोंयचे उदरगती खातीर अभिनव विचार हाडपाचो उलो मारला. सुमैया खान, आंद्रेया कार्दोसो आनी रायसा मॅरिएट पिंटो हे वेंचून काडिल्ले विद्यार्थी आसात. पॅक्ट फावंडेशनाचे संस्थापक डॉ. अश्विन फर्नांडीस हांणी राज्यभरांतल्या युवा सशक्तीकरणाच्या उपक्रमां विशीं आनी चालू आशिल्ल्या शिक्षणीक प्रकल्पां विशीं मुखेलमंत्र्यांक म्हायती दिली. म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान गोंयांत दोनापावला हांगा 56व्या आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या निमित्तान चित्रपट आनी डिजिटल सामग्री सहनिर्मिती ह्या विशयाचेर गोलमेज परिशद आयोजीत केली. राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी ह्या मेळाव्यांत उलोवप केलें. भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सवाच्या 56व्या आवृत्ती इफ्फीचो काल दुसरो दीस. म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांच्या हस्तुकीं पणजी गोंयांत कला अकादमीन ह्या बहुप्रतिक्षीत मास्टर कलेचें उक्तावण केलें. 200 movies are going to screen the entire festival, and this festival highlights that 50 women directors movies are going to screen. Our honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji's vision, the Nari Shakti. We are going to honor the legends like Santaram ji, Gurudat, Padmini madam. फामाद चित्रपट निर्माता मुझफ्फर अली उक्तावण वेळार आशिल्ले. मुझफ्फर अली हांणी इफ्फी 2025 पयलो मास्टर क्लास घेतलो. I didn't become a filmmaker because I had to become something. I became a filmmaker because I had to feel, जिसे कहते हैं लबरेज हो जाता है एक कैफियत से, and you want to share that with the world, and then realizing, oh, this is a, how do I do it? I don't know this medium, you know. So then what I do is I start sketching it because I think maybe I was not trained to be a filmmaker. So I thought if I sketch it, at least I'll know what goes into a frame. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान नागरिकांक गणना फॉर्म सादर करपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर SIR 2026 रील सर्त जाहीर केल्या. सहभागी ह्या उपक्रमाची प्रचार करपी 60 ते 90 सेकंदांचो इंस्टाग्राम रील तयार करूंक शकता आनी CEO गोवा हँडल टॅग करून पोस्ट करूंक शकतात. रील DM वरवीं धाडचे पयलीं आनी नोंदी फकत भौशीक खात्यांतल्यान 25 नोव्हेंबर 2025 मेरेन उक्ती आसात. 10,000, 5,000 आनी 3,000 रोख इनामां दितात. तशेंच 2 प्रोत्साहन दिवपी पुरस्कारय आसात. राज्यांत मतदारांचे सहभाग घटमूट करपा खातीर सोशल मिडियाचो उपेग करपाचो मोहिमेचो हेत आसा. इफ्फी 2025 200 परस चड चित्रपट दाखयतले, जे संवसारभर भारताच्या वाडट्या सिनेमॅटीक प्रभावाचें प्रतीक आसा, अशें डॉ. एल. मुरुगन हांणी आपल्या उक्तावणाच्या उलोवपांत सांगलें. ह्या वर्सा मास्टर कलाचें उक्तावण पयलेच खेपे सर्वसामान्य जनतेच्या उपस्थित जालें. मास्टर क्लासान ऑस्ट्रेलिया, जपान, जर्मनी आनी कॅनडा सावन सहभाग घेतला. सिनेमॅटीक सहकार्य आनी प्रतिभेचें आदान प्रदान करपा खातीर आंतरराष्ट्रीय माची म्हणून ह्या महोत्सवाची सुवात आनीक घटमूट जाल्या. हो महोत्सव विकसीत भारताच्या प्रवासाक अनुरूप आनी संवसारीक पावंड्यार सृजनशीलतेचो विस्तार करपाच्या भारताच्या म्हत्वाकांक्षेचो परतून पुष्टी करता, अशें तांणी म्हळें. तशेंच बायलां चित्रपट निर्मात्यांचो सहभाग आनी योगदान हांचेर तांणी भर दिलो. अंदू बायलांनी दिग्दर्शीत केल्ले 50 चित्रपट प्रदर्शीत जातले, अशें तांणी नमूद केलें. इफ्फीच्या गोवा सेक्शनाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. गोंयांत जावपी कोंकणी आनी मराठी सिनेमा खातीर गोंय सरकार नवी फिल्म फायनान्स स्कीम उजवाडाक हाडटले, अशी घोशणा ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर उण्यांत उणो तापमान 22 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.